नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हेल्या दोतोरकारेन तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजासान येवकार. आयज आमचे बरोबर जे आमचे अतिथी जावन आसा ती डॉक्टर स्नेहा पोकळे आनी आयचो विशय जावन आसा मानसीक दुयेंसां. मानसीक दुयेंसां कशी जातात, कशी ताचेर आमी जैत जोडूं शकता हाचे विशीं विस्कटान म्हायती करून दिवपा खातीर आमचे बरोबर डॉक्टर स्नेहा आसा आनी त्यो जावन आसात कन्सल्टंट सायकॅट्रिस्ट. स्टेट टेलिमानस ही जी प्रोग्राम आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटचो त्या प्रोग्रामान ती काम करतात आनी त्याच्या विशीं आमकां विस्कटान म्हायती करून दितले. डॉक्टर, सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां येवकार दिता ह्या स्टुडियोन. आनी जेन्ना आमी ह्या दुयेंसां कडेन पळयतात किंवा सायकॅट्रीक इलनेसीस आनी हो म्हाका दिसता एक सगळ्यान एक म्हत्वाचो असो विशय जावन आसा की जशें आमच्या कुडीक मार बसूं शकता, तकली दुखता, पांय दुखता, हात दुखता, कमर दुखता, तशेंच मनाकूय कितें तरी प्रॉब्लेम जावं शकता. मनाकूय केन्ना केन्ना बरें दिसूं शकता, वायट दिसूं शकता, दुख्ख जावं शकता, त्रास जावं शकता, वेदना जावं शकता. आनी ह्या सगळ्यां कडेन पळयतना आमी हाचेर कशा रितीन जैत जोडूं शकता हाचे विशीं म्हायती तुमकां करून दितले. आणि ताच्या पयलीं म्हाका एक सांगात की खुबशे डॉक्टरांक सुद्दां म्हणजे बेसिकली दीस इज नॉट म्हणजे आय विल से दॅट इज अ लेस चोजन फील्ड. सहसा म्हणजे ही वाट चडशा लोकांनी घेतिल्ली न्हय. तर हाव यू डेवलप लायकिंग फॉर दीस, थंयच्यान आमी सुरू करूया. बरें. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां धन्यवाद म्हणपाक सोदता की तुमी म्हाका इनवायट केला हांगा. सो जशें तुमी प्रश्न विचारले की म्हाजी सुरवात हांगच्यान कशी जाली की फर्स्ट हांवें सायकॅट्री एज अ फन म्हणून एक सब्जेक्ट चूज केल्लो बिकॉज म्हाका खूब इंट्रस्ट आशिल्लो तातूंत की लोकांचे बिहेवियर कशें आसता, तेंची सायकॉलॉजी अंडरस्टँड करपाक. आनी केन्ना केन्ना ती जेन्ना सामकीच हांव पळयतालें की ड्युरींग माय इंटर्नशीप की बाबा ती डिप्रेशनान वता थोडी जेन्ना आमकां पोस्टींग आसताली तेन्ना. सो म्हाका सदांच हो क्वेरी आसतालो की बाबा आमी हे पेशंट्साक ओन्ली मेडिकेशन्स दिवं शकता काय आमी हे प्रिवेंट करूं शकता खंय ना खंय तरी काय कितें. सो आनी कितें उपाय आसा. सो म्हाका हाजो आन्सर जेन्ना हांव पोस्टिंगाच्या वेळार म्हाका केन्नाच मेळूना. सो खंय ना खंय ती क्युरियोसिटी खातीर हांव हो सब्जेक्ट घेवपाक पावलें. सो आता तुम्ही हो सब्जेक्ट घेतला न्हय, देन हाव यू म्हणजे तुम्ही मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें किंवा आनी तुम्ही एडिशनल कितें केलें ह्या सब्जेक्टाक रिलेटेड सो दॅट म्हणजे तुमची नॉलेज आनी स्कील अपलिफ्ट करपा खातीर? हय. सो जेन्ना हांवें हो सब्जेक्ट घेतलो तेन्ना पयलीं MD सायकॅट्री हांवें घेतलें आनी जेन्ना हांव हो कोर्स करतालें तेन्ना खुबशे एरियाज म्हाजे इंट्रस्ट डेवलप जाले. अंडर सायकॅट्री ओन्ली खूब लोकांक खबर ना बट खुबशे स्पेशालिटीज आसता जशें की अडिक्शन्स सायकॅट्री आसता, चायल्ड सायकॅट्री आसता, मागीर कन्सल्टेशन लायझन्स सायकॅट्री. सो ही म्हाजी एरिया ऑफ इंट्रस्ट आशिल्ली खंय ना खंय तरी की म्हणजे मेडिकली जे इलनस आसता पेशंट्सांक तांची सुद्दां खंय ना खंय तरी ब्रेन फंक्शनींग अफेक्ट जाता. सो तांकां इंटरवीन केलें जाल्यार मायट बी तांची क्वॉलिटी ऑफ लायफ इम्प्रूव जातली की ना. सो हे फिल्डान म्हजी स्पेशल इंट्रस्ट आशिल्ली आनी तातूंत हांवें रिसर्च केलें. सो ती रिसर्च आमी इंटरनॅशनल वर्ल्ड सायकॅट्री कॉन्फरन्साक सुद्दां सिलेक्ट जावन प्रेजेंट केल्ली आसा. हय. सो हे सगळे फिल्ड्सान जी आमकां नॉलेज डेवलप जाता ती म्हाका खूब इंट्रस्टींग दिसली म्हाका. बरोबर. सो डॉक्टर, म्हाका दिसता तुम्ही खूब एक म्हत्वाचो भाग सांगलो की सायकॅट्री हो सुद्दां विशय एका पर्टिक्युलर विशया पुरतोच मर्यादीत ना. ल्हान भुरग्यांची सायकॅट्री म्हणजे सायकॉलॉजी वेगळी आसता, जाणट्यांची वेगळी आसता, दुयेंसां लायक वी हॅव गॉट ऑन्कोसायकॉलॉजी, वी हॅव गॉट इंडस्ट्रियल सायकॉलॉजी, अशे तरेकवार तातूंतले सगळे वेगळे भाग आसात आनी ह्या सगळ्यांच्या दिसपट्ट्या जिणेन ताचो संभव कसो सहवास येता ताचे प्रमाणे आमी ते डिसायड करता की ह्या मनशाक कोणा कडेन वचपाक जाय. बरोबर. जशें आमी म्हणटा की बाबा थोडा हाडाचो प्रॉब्लेम म्हळ्यार हाडाच्या डॉक्टराक मेळ, काळजाचो काळजाच्या डॉक्टराक मेळ, तशे वेगळे स्पेशलिटीज सुद्दां आसात. डॉक्टर, म्हाका सांगा की आमी जेन्ना खंयच्याय मनशाक जनरली की एखाद्या मनशाक दुयेंस आसता ताका स्वताक कळटा की आपल्याक कितें तरी प्रॉब्लेम आसा बेसिकली, बट ही इज हेजिटंट टू गो टू अ सायकॅट्रिस्ट. ताका दिसता की सायकॅट्रिस्ट गेले की लोक म्हणजे सादे भशेन आमी गोंयचे सादे भशेन म्हळ्यार लोक आपल्याक कितें पिशेपणां करता किंवा पिशेपणां करपाक लागला किंवा पिसो जाला काय कितें अशा पद्दतीन पळयतले. हो जो फोबिया आसा किंवा हो जो स्टिग्मा आसा तो खूब म्हाका दिसता मारक. आनी जर आयच्या कार्यावळीच्या निमतान तुमी जर हो आमी मातसो जर तुमी जो ब्रेक करूं शकलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे खूब जैतिवंत असो प्रोग्राम म्हणूं शकतले. सो वॉट यू वूड लायक टू टेल पीपल वेन वी अप्रोच सायकॅट्रिस्ट ऑर वाय वी शूड अप्रोच अ सायकॅट्रिस्ट? हय. सो फर्स्टली हांव सांगपाक सोदतां की सायकॅट्री म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट सगळ्या लोकांक अंडरस्टँड जावपाक जाय की जे सायकॅट्रिस्ट आसता ऑर जे मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स आसता जशे सायकॉलॉजिस्ट, सायकॅट्रिक सोशल वर्कर, ते सगळे तुमचे ब्रेनाचे रिलेटेड जे कितें प्रॉब्लम्स आसता, स्ट्रेसा खातीर जे ब्रेनाक प्रॉब्लम जाता, ब्रेन फंक्शनींग तेजे ट्रिटमेंट दिता. सो हें खूब गरजेचें अंडरस्टँड करपाक की सायकॅट्रिस्ट म्हणजे ब्रेन फंक्शनींग रिलेटेड
problems or brain health. Rather than saying mental health, I feel it is more of brain health that we are dealing with, wherein we deal with all the functions of the brain. Correct. So functions of the brain म्हणजे कशें, आता तुम्ही नॉर्मली एक बाबा स्टुडंट आसा तो शिकता और तेजे कितें तरी स्टडी करता तेन्ना तेजे कॉग्निटिव्ह फंक्शन्स म्हणजे जे आमचे ब्रेनान लोब्स आसता, फ्रंटल लोब, परायटल, हे सगळे लोब्साचे एक एक फंक्शन आसता. जशें की फ्रंटल लोब मोर इन्वॉल्वड इन एक्झिक्युटिव्ह फंक्शनिंग, प्लॅनिंग, कळ्ळें तुका, एनालिसीस, हे सगळे. परायटल लोब इज मोर ऑफ लायक ओरिएंटेशन जे आमी पळयता, रिजनिंग. मागीर टेम्पोरल लोब इज मोर इन्वॉल्वड इन मेमरी. सो हे सगळे ब्रेनाचे जे पार्ट्स आसा आनी ब्रेनाचे जे फंक्शन्स आसा ते सगळे आमकां इंटॅक्ट दवरपा खातीर ब्रेन हेल्थ और मेंटल हेल्थाची काळजी घेवप खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो म्हाका दिसता की हे लोकांक अंडरस्टँड जावपाक जाय की सायकॅट्री मिन्स ब्रेन हेल्थ. आनी खुबशे लोकांक अशें दिसता और तेंचे विचार आसा की ते पिशांचे दोतोर काय और अशें. सो तशें कांयच ना. हांव तें क्लॅरिफाय करपाक सोदता की इट इज ब्रेन हेल्थ वॉट अ सायकॅट्रिस्ट डील्स विथ. बरोबर. म्हणजे बेसिकली आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंतले खंयचेय प्रॉब्लेम आसूं जे मनाचे आसा किंवा ब्रेनाचे आसा, मेंदवाचे आसा, तांकां रिलेटेड जे प्रॉब्लेम येवं शकतात ते डील करपी एक जो मनीस आसा, जो कन्सल्टंट आसा, जे स्पेशलिटी आसा ताका आमी सायकॅट्रिस्ट म्हणटात किंवा ताका म्हणपाक जाय किंवा ताचे कडेन वतना हेजिटेट जावपाची गरज ना. जगभर 10 ऑक्टोबर हो दीस मेंटल हेल्थ डे म्हणून मनयतना एक जगांतल्याच सगळ्या प्रोफेशनांचो एक हें आसता की ह्या विशया कडेन लोकांची एक अवेरनेस येवची, लोकांक जाणविकाय जावची, बाबा अशे प्रॉब्लेम आयला, ह्या डॉक्टरा कडेन, ह्या कन्सल्टंटाक किंवा ह्या सायकोलॉजिस्टा कडेन आमी वचूं शकता. ताची हेल्प तांकां जावची आनी तांची जशें तुमी उदर सांगलां की तांची प्रोडक्टिविटी वाडची ऑन ऑल द फ्रंट्स. की वेदर एज अ चायल्डचो अभ्यास आसतलो, एखादे एक्झिक्युटीव आसतलो, तो ऑफिसान परफॉर्मन्स आसतलो, एखादो मनीस सोसायटीन रावतना हाचे कडेन झगडी जाता, ताचे कडेन, हे सगळें आमी कावंट करता. आनी वेजल वेन वी आर सेईंग दॅट हेल्थ इज नॉट जस्ट अ फिजिकल, म्हणजे एबसेन्स ऑफ फिजिकल इलनेस, बट सायकोलॉजिकल, सोशल, हे सगळे पॅरामिटर्स तातूंत येता किंवा इवन स्पिरिच्युअल. सो हे सगळे पॅरामिटराचेर जेन्ना आमी हेल्थ डिफायन करता तेन्ना सायकोलॉजिस्ट किंवा सायकॅट्रिस्ट हॅज अ बीग रोल टू प्ले. एट द सेम टायम ही हॅज अ बीग रोल, बट वी शूड गो टू हिम. तो एकटोच रावन काय करूं शकना. सो डॉक्टर म्हाका एक आनी सांगा की आतां जेन्ना आमी ह्या दिसा तुमी टेलिमानस ह्या संस्थेक म्हणजे ह्या प्रोग्रामाच्या अंडर काम करता, बेसिकली वॉट इज टेलिमानस? हो प्रोग्राम केन्नाच्यान सुरू जालो, कसो सुरू जालो, हाचो एरिया ऑफ फंक्शनिंग कितको आसा? सो टेलिमानस ही एक गव्हर्मेंट फ्री ऑफ कॉस्ट हेल्पलायन जावन आसा फॉर एनी कायंड ऑफ मेंटल स्ट्रेस और एनी कायंड ऑफ सायकोलॉजिकल इमोशनल डिस्टर्बन्सीस. सो हांगा आमचे हेल्पलायन जी आसा ती 24/7 अवेलेबल आसा. सगळे गोंयचे लोक केन्नाय तांकां इरिस्पेक्टीव ऑफ एज ग्रुप, चिल्ड्रन, एडल्ट, एडोलसंट्स, कोणीही अवेलेबल करूं शकता सर्वीस. आनी तांकां हांगा आमची एक टीम आसता. सो आमची एक स्ट्रक्चर्ड टीम आसा जी सगळे टायपचे कावन्सिलींग नाजाल्यार डिपेंडींग ऑन तेंचे कितें नीड आसा सायकोलॉजिकल, सो ती हेल्प प्रोवायड करता. सो बेसिकली जसं आमी फॉर एक्झाम्पल 100 किंवा 108 जेन्ना खंयच्या वाटेक एक्सिडेंट जालो, कितें जालो की आमी 108 डायल करता, तांचो मनीस येता किंवा वॉट एवर तो आमकां सांगता. सो इन द सेम वे तुमची टेलिमानस ही एक ऑर्गनायजेशन अशें आसा की एनी टायम वी फील बाबा सायकोलॉजिकल कितें तरी सायकॅट्रीक प्रॉब्लेम आसा, वी कॅन डायल दॅट नंबर, करेक्ट? आनी ही सर्वीस जी आसा, ही सेवा आसा, ती 24 वरां फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल आसा. ही इम्पॉर्टंट गजाल. डॉक्टर म्हाका सांग तुमचो नंबर कितें आसा? आमचो नंबर टोल फ्री नंबर जावन आसा 14416. 14416 बरोबर? 14416 हो एक म्हत्वाचो नंबर आसा. म्हाका दिसता सगळ्यांनी आपले डायरीरूय बरोवन दवरचो, घरानूय बरोवन दवरचो. कारण जेन्ना आनी इट इज ऑल्सो म्हाका दिसता केन्ना केन्ना अशें जाता की आमच्या शेजाऱ्याक कितें तरी जाता पण आमी तातूंत पडूंक सोदनात. बट इफ वी आस्क और कोणाचो तरी सल्लो घेवन जर आमी ताका इनडायरेक्टली बाबा हिंट दिवं शकता किंवा कितें तरी करूं शकता, मदत किंवा आधार, जाल्यार तो आमी करूं. कारण खूब फावटी आमी पळयता की आमी वाटेक एक्सिडेंट जाता, वी डोंट, म्हणजे हांव तातूंत इंटरफियर जायना, पण आमी 108 डायल करता, बरोबर? तशें यू नीड नॉट डायरेक्टली, पण तुमी ताका कितें मदत बाबा, तुका कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी ताका पास ऑन करूं शकता की बाबा ना बाबा ह्या नंबराचेर फोन कर, इतके तरी आमी ताका कोणा कडसून कन्वे करूं शकता, बरोबर? डॉक्टर म्हाका सांगा की आज जेन्ना वेन वी से की आयची क्लास किंवा आयचे सिविलायझेशन किंवा आयची लोकांचो जो सगळो म्हणजे सोशलायझेशन आसा, हातून आनी पयलींच्यान फरक आशिल्लो. पयलीं एक लोक सायकॅट्रिस्ट म्हणजे लास्ट रिसॉर्ट आयल से, म्हणजे सायकॅट्रिस्ट वचप म्हणजे सामको आतां हो म्हणजे मनशांतल्यान गेलो सादें अशें म्हणपाचें. पण आज तशें ना. इनफॅक्ट आय स्ट्रॉंगली फील लॉट ऑफ पीपल आस्क फॉर द हेल्प, दे नो हूम टू गो. तरी पण मेजर पॉप्युलेशन अशें आसा की जांकां हाचे विशीं म्हायती ना किंवा ते ताची हेल्प घेनात. हाचें कारण कितें जावंक शकता आनी हाव वी कॅन ओवरकम दीस? हय. सो जेन्ना आमी पळयता की मेजर जे चॅलेंज आसा आमकां ते करंटली स्टिग्मा रिलेटेडूच आसा. स्टिग्मा म्हणजे कितें की एक सायकॅट्रिस्टा कडेन वचपाक खंय ना खंय तरी लोकांक एप्रिहेन्शन्स आसता.
सो एप्रिहेन्शन्स मोस्ट ऑफ द टायम्स जे आमी म्हजे प्रॅक्टिसान पळयलां की लोकांक खंय ना खंय तरी भंय आसता की बाबा आपूण जर कोणी सायकॅट्रिस्टाक वचून मेळ्ळो जाल्यार ते आपणाक पिशे समजतले काय ऑर लोक आपणाक कितें म्हणटले हे सगळे इश्यूज ऑर हे सगळे थॉट्स तांच्या मायंडान आसता. सेकंडली खुबशे लोकांक अशें दिसता की मेडिकेशन रिलेटेड हे बाबा सायकॅट्रीक मेडिकेशन्स घेतले जाल्यार सामके मेजर ऑर सिवियर सायड इफेक्ट्स जावं शकता आमकां आनी ते मेडिकेशन्स एकदां स्टार्ट केले जाल्यार लायफ लाँग उरतले काय ना हे सगळे एप्रिहेन्शन्स ऑर क्वेरीज हे जे मेन रिजन्स आसा पळय ते आसता युजली आनी खंय ना खंय तरी एक इग्नोरन्स आसा. म्हणजे जशें की आतां आमकां एक फिवर आयलो जाल्यार इवन तुका तुजो फॅमिली मेंबर फोर्स करून सांगतलो की बाबा तुका 4 दीस फिवर आयलो तूं वचून डॉक्टराक दाखयच म्हणून पूण तेच जर तुका कितें तरी स्ट्रेस जाता तुका न्हीद पडना कशें दिसता ऑर तुका तकली दुखता कंटिन्युअसली टेन्शन हेडेक जेन्ना आमकां म्हणटा तेन्ना अशें अप्रोच आसा की आसूं पळोवया कितें जातलें तें मागीर पळोवया अशें एक डिस्टिंक्शन आसा कळ्ळें न्ही. सो खंय ना खंय तरी ते डिस्टिंक्शन आसपाक जायना जशें तुमी सांगलें की कसलेय हेल्थ आसूं तुजें हार्टाचें हेल्थ ब्रेन हेल्थ सगळें सो एक कसलेय इलनसा मदीं कांयच डिस्टिंक्शन आसपाक जायना हे इम्पॉर्टंट आसा. बरोबर. आणि तुम्ही सांगलें तें उदाहरण म्हाका खूब आवडलें की समजा एखाद्या मनशाक जोर येता किंवा समजा म्हाका सुद्दां जोर येता जाल्यार हांव कितें करता पळोवया 1-2 दीस म्हणजे कितें तरी आपले घेवन झूज बी घेवं शकता. पण केन्ना अशें पळयता की आय गो टू डॉक्टर. पण जर म्हज्या मनान डिप्रेशन आयलां म्हणजे म्हाका हें आयलां म्हणजे फंक्शनींग सगळें डिस्टॉर्ट जालां म्हणजे खंय लक्ष लागना म्हणजे म्हाका कोणा कडेन उलयनशें दिसना म्हाका कोणें उलयल्लें म्हाका आवडना अशी सिच्युएशन जेन्ना येता तेन्ना म्हाकाय स्वता कळटा की म्हज्या मनान कितें तरी गडबड जाल्या. बट अनफॉर्च्युनेटली वी डोंट गो टू डॉक्टर. तर अशा वेळार म्हाका दिसता हो जो स्टिग्मा आसा हो जो मनांतलो भंय आसा तो काडून उडोवपाक जाय. जशें तुमी आनीक सांगलें की डॉक्टर समज खंयच्या मनशाक जोर येता जाल्यार तो डॉक्टरा कडेन वता वखद घेता ते लायफ लाँग घेना तो. सो अशें सिच्युएशन जावं शकता की समजा म्हाका कितें तरी जालें की घरान कोणाक कितें जालें समज कोण बरो ना कितें जाला एनीथींग फायनान्शियल इश्यूज दीस दॅट वॉट एवर इट इज दीस इज ऑल्सो नॉट गोइंग टू रिमेन लायफ लाँग. हो जसो तुजो इश्यू लायफ लाँग उरचो ना तशें सोल्युशन हाचें लायफ लाँग आसचें ना. मे बी रायट नाव यू नीड सम हेल्प सम असिस्टंट मे बी इन कावन्सिलींग सायकोलॉजिकल किंवा मे बी सम मेडिकेशन. बट हे घेवपाक हेजिटेट जावपाची गरज ना. म्हाका दिसता डॉक्टरान सांगलो तो मुद्दो खूब म्हत्वाचो आसता की ह्या वेळार अशा सिच्युएशनान आमी फक्त फुडें लायफ लाँग घेवचें पडटलें लोक कितें म्हणटले अशा पद्दतीन विचार करनासतना म्हजें हेल्थ जशें म्हज्या शरिराक बरें दिसना तेन्ना हांव डॉक्टरा कडेन वता ताणें सांगलेलें वखद घेता ताणें सांगिल्लें पथ्य पाणी पाळटा त्याच पद्दतीन सायकॅट्रिस्टा कडेन वचप मानसोपचार तज्ञ जाका म्हणटा ताचे कडेन वचप ताणें सांगिल्लें पथ्य किंवा ताचें जें मोड ऑफ मॅनेजमेंट आसा तो फॉलो करप आनी डेफिनेटली वी कॅन कम आउट ऑफ दीस सिच्युएशन. बरोबर. डॉक्टर म्हाका आनीक सांगा की आज जेन्ना आमी गोंयचें सिच्युएशन उलयतात ह्या गोंयचें सिच्युएशन ह्याच खातीर म्हणटा की वी ऑलवेज फील दॅट गोवा इज अफ्लुएंट स्टेट. एक हांगसरले शिक्षणाचो लेवल चड आसा लोक शिक्षीत आसात बाकीच्या राज्यांनी तशी सिच्युएशन ना. तर हें सगळें कंपेर करतना वेर वी स्टँड ऑन द मेंटल हेल्थ फ्रंट एज फार एज वेन यू कंपेर गोवा विथ अदर स्टेट्स ऑर मे बी आय एम टॉकिंग अबाउट नॅशनल लेवल. सो एटलिस्ट आतां जेन्नाच्यान ही सर्वीस स्टार्ट जाल्या आमी पळयला की आमकां मोर दॅन 1000 कॉल्स आयला. सो इन अ स्पॅन ऑफ अराउंड 3-4 months. I see. या सो Big number. हय खंय ना खंय तरी म्हाका दिसता की ही सर्वीस जेन्नाच्यान लोक यूज करपाक लागला खंय ना खंय तरी तांकांय बीन इम्पॉर्टन्स आतां कळपाक लागला. फाटले काही वर्सां मायट बी इतले अवेरनस नाशिल्ले बट आतां जशें की खुबशे आमी पळयता मेंटल हेल्थ अवेरनस वीक सेलिब्रेट जाता सगळें जाता सो लोकांचे खंय ना खंय तरी थॉट प्रोसेस चेंज जाता. सो म्हाका दिसता की खंय ना खंय तरी ही चेंज आयला बिकॉज इवन आमचे थॉट प्रोसेस जी आमची बिलीफ सिस्टम आसा ती चेंज जावपाक तितलो टायम लागताच. सो आतां म्हाका दिसता गोवाचे जर आमी कंपेर केले बाकीच्या स्टेट्सा वांगडा जाल्यार खंय ना खंय तरी लोकांक ताची नीड आणि हेल्प सिकिंगाचो इम्पॉर्टन्स खंय ना खंय तरी कळटा. बरोबर. डॉक्टर म्हाका दिसता आनीक हातूंत महत्वाचो पार्ट आसा की वेन यू से इन अ स्पॅन ऑफ अराउंड 3 to 4 months तुमकां 1000 मोर दॅन 1000 कॉल्स आयले. हातूंत म्हजे खातीर म्हज्या दृश्टीन पळयतना आनीक महत्वाचो भाग हो आसा की इट इज नॉट म्हणजे हातूंत कितें आसा तें सांगता तुमकां म्हणजे ब्युटी ऑफ द प्रोग्राम म्हणजे आय अप्रिशिएट दॅट की हांव तुमकां फोन करता. हांव फोन करतना बाकीच्या सगळ्या लोकांक सांगना न्हय हांव रातचोय तुमकां फोन करूं शकता हांव 10 फोन करूं शकता की म्हाका असो प्रॉब्लेम आसा डॉक्टर तुमकां कितें दिसता हाव इट यू कॅन म्हणजे सॉल्व माय इश्यू. हें करतना म्हजी प्रायवसी मेंटेन जाता. हांव तुमचे कडेन पर्सनली येना 4 लोक म्हाका पळयनात सो नो बडी नोज. सो हो जो पार्ट आसा पळय टेली मानस ह्या तुमच्या प्रोग्रामाचो तो म्हाका दिसता इज अ ब्युटी ऑफ दॅट. आणि आय एम स्टील म्हणजे आय अपील टू द पीपल की ह्या आयच्या कार्याच्या निमतान लोकांक हाची अवेरनेस जावची एक जागृतकाय जावची. जेन्ना जेन्ना तुमकां दिसता तुमचे प्रश्न मनाचे
खंयच्याय लेवलचे आसूं, वेदर इट इज टू सिरियस ऑर टू लो, लेट द डॉक्टर डिसायड. आमी केन्ना म्हणटाना की आमी डॉक्टर करता, म्हाका डेंग्यू जाला म्हणून डॉक्टर कडेन आयलो, मलेरिया जाला म्हणून अशें करना. आमी लेट द डॉक्टर डिसायड की आपल्याक मलेरिया जाला की डेंग्यू जाला, जोर आसा म्हणून आयला. सो त्याच प्रमाणे लेट द डॉक्टर डिसायड की वॉट टायप ऑफ ट्रिटमेंट यू रिक्वायर, वॉट टायप ऑफ कावन्सिलींग यू रिक्वायर, वॉट टायप ऑफ फिजिओथेरपी सायकोथेरपी यू रिक्वायर. हें ताचे कडेन जेन्ना आमी सोडटा आनी मन मोकळेपणान ताचे कडेन उलयता तेन्ना हाचे सोल्युशनाची दारां आमचे खातीर उक्ती जावंक शकता. सो आयच्या संदर्भान जेन्ना आमी पळयता किंवा उलयता तेन्ना म्हाका दिसता हो एक इम्पॉर्टंट स्टेप आनी आय एप्रिशिएट द स्टेप ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता गोंयच्या सरकारानूय म्हणजे स्पेशली गोंय राज्याचे आमचे जे भलायकी संचालनालय आसा तशें आमचे हाका एक पॉलिटिकल विलय लागता. त्या खातीर आमचे जे मानादीक भौमानेस्त भलायकी मंत्री आसा तांच्यांनी सदांच हे सगळ्यांनी इनिशिएटीव ऑन ऑल द फ्रंट्स अँड आय हायली अप्रिशिएट दॅट की आज जी फेसिलिटी गोंया सारख्या राज्यान ल्हानशा राज्यान उपलब्ध आसा ती आख्ख्या देशान खंयच्याच स्टेटान ना. वेदर इट इज ऑल डिफरंट टायप्स ऑफ सर्जरीज म्हणा, कितें म्हणा, DDSY म्हणा, कितें. आनी ह्या सगळ्याच कडेन पळयतना हो जो अप्रोच आसा की टेलिमानस की एखादो मनीस हांव परत ह्याच खातीर सांगता, वेदर तो स्टुडंट आसूं, तो जाणटो आसूं, म्हातारो आसूं, सीक आसूं, एक्झिक्युटीव आसूं, तो खंयच्याय टायमाक तुमकां फोन करूं शकता. म्हाका सांग डॉक्टर तुमचे कडेन जेन्ना येता तेन्ना आनीक हालींचो एक आय एम जस्ट टचिंग अ व्हेरी लिटल सेन्सिटीव इशू. आजकाल आमचे कडेन आमी अशें पळयतात की जो एक काळ आशिल्लो की लग्न जालें म्हणजे ते आयुश्यभर ते म्हणजे 7 जन्माच्यो गाठी अशें म्हणटाले. आतां त्यो गाठी तितक्यो स्ट्रॉंग उरनात काय त्यो आय डोंट नो वेदर नॉट्स हॅव बिकम स्लिपरी. पण अशें जाता की आज एखाद्या मनशाचे आमी लग्नाक वता आनी विदीन 6 months or within 1 year वी गेट अ न्यूज दॅट दे आर सेपरेटेड, तांचो डिवोर्स जाला ऑर इट इज इन प्रोसेस. हें आयकतना किंवा वेन वी हियर अबाउट दीस टायप इट हर्ट्स. म्हाका जाल्यार स्वताक खूब म्हणजे मनाक दुख्ख जाता की ज्या मनशान इतके वाजत गाजत ते सेलेब्रेशन लग्न जालें, खंयचेय मनशां आसूं, तो हूय मे बी, सो तो मनीस कोणूय आसूं, की हें सगळें जातना आनी एका कांय खिणा भितर किंवा कांय म्हयन्या भितर तेंचें सेपरेशन इज नॉट अ गूड थिंग. तर हाच्या टायपचे म्हणजे तुमचे कडेन मॅरिटल डिसहार्मनीचे इश्यूज तुमचे कडेन येतात हय काय ना, आनी वॉट इज युअर अप्रोच, ऑर वॉट यू थिंक शूड बी द सोल्युशन ऑफ एट दीस पॉयंट ऑफ टायम. सो जेन्ना आमचे कडेन अशे मरायटल इश्यूजाचे ऑर रिलेशनशीप इश्यूज, मोर ऑफ रिलेशनशीप इश्यूज जेन्ना आमकां कॉल येता तेन्ना आमकां दोनी सायड आयकची पडटा, दोनी पर्सनाची. आनी खंय ना खंय तरी म्हाका दिसता की आतां पर्यंत आमी जितले अंडरस्टँड केला तेंचे सायकोलॉजिकल आनी सायकोडायनॅमिक्स, तितूंतल्यान दिसता की खंय ना खंय तरी ते रिलेशनशिपाचें मिनींग अंडरस्टँड खुबश्या लोकांक जायना. की म्हणजे रिलेशनशिपान खुबशे आस्पेक्ट्स आसता. अशें ना की बाबा मॅरेज जालें ऑर इफ सपोज तुज्या घरांतलेच, नॉट ओन्ली मॅरेज बट इवन जे यंग पीपल रिलेशनशिपान वता तेन्ना खंय ना खंय तरी एक अंडरस्टँडींग आसपाक जाय. खंय ना खंय तरी झगडी जातली जेन्ना 2 पर्सनाचें इन्वॉल्वमेंट आसता तेन्ना कॉन्फ्लिक्ट हें कंपल्सरीच जाता, कळ्ळें न्ही. सो ते कॉन्फ्लिक्ट मॅनेज कशें करप आनी ताचे टॅक्निक्स कितें, मागीर नाजाल्यार ते कशें रायट टायमार सॉल्व करप सो दॅट ते जर तुमी डिलूच करूं ना जाल्यार ते फुडें मेजर जाता आनी इव्हेंच्युअली मागीर डायवोर्स सुद्दां तुमी पळयता. सो म्हाका दिसता की खंय ना खंय तरी कॉन्फ्लिक्ट मॅनेजमेंट स्किल्स आनी अंडरस्टँडींग, म्युच्युअल रिस्पेक्ट हे सगळे सिंपल सायकोलॉजिकल गोश्टी आसा, बट ह्यो सगळ्यो अंडरस्टँड करप, समजून घेवप आनी त्या पद्दतीन आपले बिहेवियर थोडे चेंजीस लागतलेच. खूब हय. सो तेका टायम लागता, बट खंय ना खंय तरी एटलिस्ट एक्सेप्टन्स आसपाक जाय की बाबा आपणा कडेन हे रॉंग जाता आसतलें ऑर हे इशू आसा आसतले आमच्या मॅरेजीन. सो हे सगळें म्हाका दिसता की हे इम्पॉर्टंट सायकोलॉजिकल सबकॉन्शियस फॅक्टर्स आसता जेचे आमी काळजी घेवपाक जाय डे टू डे लायफान जेन्ना आमी डील करता लोकांक. सो रादर दॅन प्रॉब्लेम सिकींग वी शूड बी म्हणजे सोल्युशन सिकींग, की प्रॉब्लेम नाका ना म्हाका तूं हें करता तें आवडना तें एग्रीड, पण बरें ओके हांव अशें करून हें करूं शकता किंवा तूं अशें करून मातशें सोल्युशन. सो सोल्युशन बेस्ड अप्रोच आमचो आसपाक जाय. इट इज वन थिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट. डॉक्टर आनी तुमकां म्हत्वाचो प्रश्न विचारता की आज हें कॉम्पिटेटीव एज आसा. वन्स अपॉन अ टायम भुरगे शिकताले, कोण कितें व्हडलेशें घेवन बसले, पण आतां वचत ते वेदर इट इज तुमकां MBBSक वचपाचें आसा, इंजिनियरींग वचपाचें आसा, IITक वचपाचें, हे सगळ्याच ग्रावंडाचेर आनी भुरग्यांचेर एक जबरदस्त स्ट्रेस आसा, डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली. वी से दॅट ना तें तो फक्त दिसभर खेळत आसता, पण तरी सुद्दां आमी ज्या पद्दतीन तो पळय तो अशें करता, तो अशें करता, तो अमको तशें केला, हें सगळें आमी जेन्ना एग्जाम्पल्स किंवा काकाचो चेडो अमके कडेन गेला, मावशेचो चेडो अमकें करता, तूं काय करना, हें सगळें जेन्ना पळयता तेन्ना म्हणजे इनफॅक्ट आय ऑलवेज से की एग्जाम जी जाता, म्हजें स्वताचें एक बिलीफ सिस्टम आसा की इट मे बी रॉंग की एग्जाम आसा ती फक्त स्टुडंटाची न्हय, बेसिकली एग्जाम पेरंट्साची आनी टिचराची टू नो द एबिलिटीज ऑफ द चायल्ड.
कारण ह्या भुरग्यांचे हेजे कितें तरी एक एबिलिटी आसतली न्ही. यू कॅनॉट एक्सपेक्ट एवरीबडी टू बी गुड इन मॅथ्स. लायक सी तुमचे कडेन 10 पेशंट आयले डॉक्टरा कडेन, तो 10 जाणांक एकच वखद दिना न्हय. ताची एबिलिटी, ताका दुयेंस कितें आसा तें थरोवन ताका ट्रिटमेंट दिता. सो हाव यू कॅन एक्सपेक्ट वन टीचर आणि स्टुडंट की स्टुडंटाक सगळेच 100तले 100 मॅथ्सान मार्क पडटले. इट इज अनबिलिवेबल. म्हणजे अशें जावंक शकना. ते ह्या हातून एक प्रॅक्टिकल अप्रोच आसपाक जाय. आणि हे जेन्ना तुमी पळयता तेन्ना अनफॉर्च्युनेटली स्टुडंटाचेर स्ट्रेस येता, पेरंट्साचेर येता. म्हणजे अगेन आय एम टेलिंग थोडे तरी पेरंट्स इतके येता म्हाका कितें म्हणप तेच कळना. कोण म्हज्या ऑफिसांतले कोण दिसा पयलीं कोण एकटे विचारलें रे तूं लीव कित्याक काडला. ना आमच्या बाबूची एग्जाम आसा. बाबू खंयच्या क्लासीक आसा. लोअर केजी. लोअर केजीच्या एग्जामीक बाबू बसता आनी हो पेरंट तेचे लीव काडून अभ्यास करता. आय एम नॉट सेइंग अभ्यास घेवपाक जायना, बट दॅट शूड बी सम लिमिट. लोअर केजी कितें ताका बेश्टें हांसत खेळत तेणें अभ्यास करपाचो, कितें कळ. पण पीपल हॅव बिकम ओवर कॉशियस. सो ह्या सगळ्या फाट भुंयेचेर जेन्ना आमी ह्या दुयेंसा कडेन किंवा ह्या म्हणजे जे डिसहार्मनी आसा हाचे कडेन पळयतना वॉट यू वूड बी युअर एडवायस. हय, सो आमी जेन्ना स्ट्रेस इन स्टुडंट्स पळयता तेन्ना एक थोडेशे एक 5 ते 6 गोश्टी म्हज्या मनान मोस्ट इम्पॉर्टंट येता की मायट बी हे फॅक्टर्साक लागून तांकां हे स्ट्रेस जावं शकता. एक म्हणजे कंपॅरिझन खूब वाडला. कळ्ळें न्ही की एवरी पर्सन जशें तुमी सांगलें की युनीक आसता, तेचे युनीक कॅपेबिलिटीज आसता. सो ताका दुसऱ्या बरोबर कंपेर केलें जाल्यार खंय ना खंय तरी एक एक्सपेक्टेशन येता. आनी जेन्ना तो मनीस ते एक्सपेक्टेशन मीट करपाक शकना तेन्ना ताका आमी म्हणटा की बाबा हो स्ट्रेसान गेला. सो हे एक्सपेक्टेशन जे आसा ते आपणाचे भुरग्याचे स्वताचे ना जाल्यार सुद्दां ते खंय ना खंय तरी पेरंट्साचे आसता, नाजाल्यार ताच्या फॅमिली रिलेटिव्स हे सगळे सोशल फॅक्टर्स आसता. सो हो एक कॉम्प्लेक्स इशू जावन आसा जंय खंय सगळे बायोलॉजिकल, सायकोलॉजिकल, सोशल फॅक्टर्स आसा. सो आमकां जेन्ना स्ट्रेस इन चिल्ड्रन आमी जेन्ना पळयता तेन्ना हे सगळे डायनॅमीक फॅक्टर्स कन्सिडर करून ते आमी पर्सनलायज ते पेशंटाक कशें मदत करूं शकता तें आमकां पळोवचें पडटलें. बरें, तुमचे आनी थोडे पॉयंट्स आशिल्ले, तुमी आमकां फटाफट पॉयंट सांगूं शकता कित्याक आमचे कडेन थोडे मिनटां आसा. तो म्हणसर यू कॅन जस्ट तुमचे तो इम्पॉर्टंट सेलियंट पॉयंट्स तुमी आमकां सांगूं शकतात. की तुम्ही म्हटलं की ह्या भुरग्याकडे डील करताना आमच्याकडे 4-5 महत्वाचे मुद्दे असतात विच यू वूड लायक टू फोकस. तातूंतलो एक हो की ताका प्रत्येक चायल्ड इज युनीक चायल्ड, ताची एबिलिटी वेगळी असतली. त्या पद्दतीन आमी ताचेर फोकस केलो जाल्यार वी कॅन ब्रिंग द बेस्ट इन हिम. आतां सचिन तेंडुलकर वॉज नॉट अ गुड इन एकेडॅमिक्स, पण तो त्या तरी ताच्या बापायन ताका व्हेलो म्हणून टुडे वी आर हॅव्हिंग सचिन तेंडुलकर अ व्हेरी गुड मास्टर परफॉर्मर. सो तशेंच कोण तरी गावपी आसतलो, कोण नाचपी आसतलो, कोण एंकरिंग करपी आसतलो, कोण खेळपी आसतलो. हे भुरग्यांचे वेगवेगळे जे गुण आसतात तांचेर हायलायट करून जर आमी फोकस केल्यार डेफिनेटली वी कॅन ब्रिंग आउट द बेस्ट इन द चायल्ड. वी कॅन मेक द सोसायटी व्हेरी ब्युटिफूल सोसायटी. कारण फक्त सगळे जाण अभ्यास करून सोसायटी ब्युटिफूल कशी जातली. तशें आमी आतां हांगा बसल्या स्टुडंट कोण तरी आमचे खातीर काम करता, कोण तरी रिकॉर्डिंग करता, कोण तरी सावंड इंजिनियर आसा, हे सगळें करता म्हणून जाता न्हय. सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना आमी पळयता तेन्ना सायकॉलॉजी किंवा सायकिएट्री किंवा तुमी म्हटलें की मनाची त्याच प्रमाणे बुद्धीची किंवा मेंदवाची दुयेंसां ह्या अप्रोचा कडेन आमी एक वेगळो दृश्टिकोन घेवचो पडटलो. आनी आतांच्या नदरेन जर पळयलें जाल्यार दीस इज नीड ऑफ द आवर. तर डॉक्टर म्हाका दिसता आनी खूब म्हत्वाची गजाल आसा की हांव परत एकदां तुमचो जो हें आसा म्हणजे टेलिमानस हे जे ऑर्गनायजेशन आसा तेचें हांव खरेंच कौतुक करता, खूब अभिनंदन करता. कारण ही संस्था म्हणजे हो प्रोग्राम 24 वरां म्हणजे रावंड द क्लॉक तुमी खंयच्या रातच्या 12 सुद्दां फोन करूं शकता. एम आय रायट. आनी तुमचो नंबर आसा 14416. एम आय रायट. सो हे जे नंबर आसा ह्या नंबर तुमी म्हाका दिसता परत सांगता 14416 हो नंबर तुमी डायल करून खंयच्या वेळार तांकां तुमचो मानसीक प्रोग्राम आसा तो तेजे बद्दल तुमी डिस्कस करूं शकता. सगळ्यांक कळपाची गरज ना. इट इज ऑनलायन. फोन करूं शकता. बाबा थंय हातून गेलो थंय आनी 4 लोक मेळ्ळे ताणें अरे खंय दोतोरा कडेन आयल्लो कित्याक आयल्लो हें म्हणपाची गरज ना. सो दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट की आज तुमचो अप्रोचूच चेंज जाला. सो हो जो अप्रोच आसा आय थिंक डेफिनेटली इट विल गिव अ बेटर रिजल्ट, बेटर आउटकम. डॉक्टर ऑलमोस्ट वी आर ऑन अ वर्ज ऑफ फिनिशिंग द प्रोग्राम. यू वूड लायक टू टेक एनी मेसेज ऑर टेल एनी मेसेज. द लाइट्स आर camera is open for you. So only one message I would like to give is that जेन्नाय तुमकां कितें स्ट्रेस येता और कितें इमोशनल प्रॉब्लम्स और इमोशनल डिस्टर्बन्सीस जाता तेन्ना म्हाका दिसता की हे सगळे इश्यूज तुमी लायटली घेवपाक जायना. कित्याक खंय ना खंय तरी ते तुमच्या ब्रेनाक अफेक्ट करता आनी जर तुमी ते डिले करत रावत जाल्यार एक दीस असो येतलो की ते स्ट्रेस खूबच जातले आनी मेजर सायकॅट्रीक दुयेंसां नाजाल्यार स्युसायड हे सुद्दां खुबशे लोक आमी पळयला की कमीट करता बिकॉज तांकां दिसता की एक बॅड इव्हेंट जालो म्हणटकीर फुडें लायफान कांयच ना, कांयच होप ना. सो म्हाका दिसता की हें सगळें चिंतप करेक्ट ना. आनी आतां जशें की गोंयान ही सर्वीस आयला टेलिमानस, आमचो नंबर 14416 आसा. सो कसल्याय टायपचे स्ट्रेस आसा कितेंय आसा तुमी
ही सर्वीस चडांत चड यूज करपाचें आनी होप लूज करनाकात हेंच हांव लास्ट मॅसेज दिवपाक सोदतां. ताना आनी एक म्हत्वाचें वाक्य तुमी सांगलें केन्ना केन्ना सुसायड टेंडन्सी लोकांची वाडटा. इट इज आय ऑलवेज से इट इज लायक अ परमनंट सोल्युशन टू अ टेम्पररी प्रॉब्लेम. म्हणजे ल्हानच्या प्रोग्रामा म्हणजे जे टेम्पररी आसा ताका परमनंट इट इज नॉट अ रायट सोल्युशन. तुम्ही 144164 नंबर आसा त्या नंबराचेर फोन करून सेंट्रल गव्हर्मेंटची ही स्कीम आसा जी विच इज टोटली सपोर्टेड बाय द स्टेट गव्हर्मेंट जे आमचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आसा हांच्या अंडर ही स्कीम काम करता. तुम्ही हाचो फायदो केन्नाय करून घेवंक शकता. रावंड द क्लॉक फॅसिलिटी अवेलेबल आसा. तेन्ना आयची कार्यावळ सोंपयतना डॉक्टर तुमी मुद्दाम आमच्या स्टुडियोन आयली आनी एक म्हत्वाच्या विशया कडेन तुमी आमच्या सगळ्यांचें लक्ष वेधून घेतलें, आमकां मार्गदर्शन केलें आनी त्याच प्रमाणे हाका एक सोल्युशन बेस्ड जो आमचो अप्रोच आसपाक जाय ताचे विशीं तुमी आमकां खूब विस्कटान सांगलें. त्या खातीर प्रुडंट मिडियाचे जे आमचे सगळे पळोवपी आसा तांच्या वतीन आनी आमची टीम जी आसा हॅलो डॉक्टरची तांच्या वतीन काळजान संदे बरें करूं. नमस्कार. थँक्यू.